प्रितीच्या भावां भयणींनो, गेल्ल्या वर्सांनी तशेंच अंदूच्या वर्साक आमच्या आर्सबेस पात्रियार्क सायबान मोस्ट रेव्हरंड फिलीप नेरी फेर्रांव हाणें आपली गवळीक चीट उजवाडाक हाडल्या. वर्साच्या वर्साक एक गवळीक चिटींतल्यान तो आमकां आपलो संदेश पाठयता. अंदूच्या वर्साक 2020-2021 ह्या वर्सांत आमच्या बिस्पान हो विशय विंचून काडला. तुमी म्हजे गोवाय, यू आर माय विटनेसीस. दोन दुतांच्या इतिहासांतलो पयलो आवेसवोर वडी 8. आज म्हाका जो विशय दिला तो जावन आसा प्रोक्लेम क्रायस्ट थ्रू आवर रेडियंट विटनेस. पोरजोडीत गोवायेंतल्यान क्रिस्ताक पोरगोट कोर. दर एका गोराब्याक बावतिस्मांतान हें आपोणें देवान दिल्लें आसा. आमकां जिविताचे नवसरणेक बावतिस्माचो साक्रामेंत आपयता आनी ही नवसरणी कोत्ता आसतना देवाचो अणभव घेवन आनी ताज्या मोगान गिरेस्त जावंक आमकां पवित्र सभा उस्कायता. देवाचो अणभव घेतल्या उपरांत आनी ताज्या मोगान गिरेस्त जाल्या उपरांत आमी ताका पोरगोटूंक जाय. ही पोरगोटणी पोरजोडीत गोवाय समाजाक जावंक जाय. हें नियाळटना म्हजें मन गेलें जेजूच्या रुपांतराचेर. जुंय जेजून शिसा मुखार आपलें रुपांतर केलें आनी हो सर्गींचो पोरजोड पळोवन शीस संतोसलें आनी शिसांनी म्हणलें, गुरुजी, आमी हांगासरूच रावया. एक तोंबू तुका, एक तोंबू मोजेसाक आनी एक तोंबू एलिजाक आमी बांदतांव. शीस विसरले जेजून सांगलोलें पळय तें. असलो अणभव घेवंक आमी पयलें जिवितान भितर सरूंक जाय. कोश्टांक वेंग मारूंक जाय. कोश्टांतल्यान आमची नवसरणी हाडूंक जाय आनी ही नवसरणी हाडल्या उपरांत पोरगोटणींतल्यान जेजूक पोरगोटूंक जाय. तेदनाच की असलो अणभव स्वर्गाराशांत आमकां रावतलो म्हूण हो समारंभ आमकां सांगता. बाबा भयणो, फाटलीं 40 वर्सां आमचो गोंयचो धर्म प्रांतीक फामिलेचो केंद्र हेच दिशेन वावर करीत आयला. हो वावर किरीत भाशेन 6 खात्यां वरवीं जाता. ही 6 खातीं म्हणल्यार पयले सुवातेर फॅमिली लायफ एड्युकेशन. फॅमिली लायफ एड्युकेशन म्हणजे इस्कॉलांनी, हायर सेकंड्रींत आनी खेरीत भाशेन आमच्या कॉलेजींनी आमी वचून भुरग्यांक कुटुंबीक मुल्यांचेर आनी म्हत्वांचेर उजवाड घालता आनी ह्या वरवीं तांचें कुटुंबीक जिवीत कशें जावचें तें आमी स्पश्ट करता. दुसरे सुवातेर आमचें खातें जावन आसा मॅरेज फॉर्मेशन. मॅरेज फॉर्मेशन आमी म्हणटा पळय तेन्ना बाबा भयणो, जीं कोण लग्न जावंक फुडें सरतात तांची आकारणी करप आनी मागीर लग्न जाल्या उपरांत तांकां तांचें लग्नीक जिवीत जियेवपाक आदार आनी सांगात करप. तिसरें खातें जावन आसा कावन्सिलींग डिपार्टमेंट. ह्या खात्यांत कावन्सिलींग डिपार्टमेंटांत आमी जीं कोण आपणाक आदार मागतात, आपलें क्रिस्ती जिवीत, कुटुंबीक जिवीत, समाजीक जिवीत जिवंक तसल्यांक आमी आदार कोत्ता. हो आज आधुनीक काळार ह्या खात्याचें वावर वाडत गेला देखून 2 वर्सां फाटीं आमच्या पात्रियार्क सायबान 4 जाग्यांचेर हें सोंपेपण लोकांक मेळचे खातीर हें खातें उगडल्यांत. पयले सुवातेर वास्कोचे इगोर्जेंत, दुसरे सुवातेर म्हापशेंचे इगोर्जेंत, तिसरे सुवातेर आमच्या पणजेच्या
दोन प्रांतीक कुटुंबीक केंद्राच्या ऑफिसांत आणि चौथे सुवातेर आमच्या मोडगोंच्या कुटुंबीक केंद्राच्या ऑफिसांत. चौथें खातें जावन आसा भावां भयणो प्रो लायफ डिपार्टमेंट. हो डिपार्टमेंट जिवीत राखूंक, जिवीत सांबाळूंक आनी जिविताची काळजी घेवंक लोकांक आदार करता. पांचवें खातें जावन आसा सोशल इश्यूज डिपार्टमेंट. हो सोशल इश्यूज डिपार्टमेंट आमी म्हणटा पळय तातूंत जावं सुइसायड, युथेनेजिया, अल्कोहोलिजम, ड्रग अब्यूज, एड्स आनी असल्या विशयांचेर आमी केरीत भाशेन उजवाड घालता. हे वरवीं आमच्या कुटुंबांक आदार दिवंक आनी सांगात करूंक असले विशय तांच्या जिवितांत येतात पळय तेन्ना तांणी ते देवाच्या आदारान आनी देवाच्या सांगातान ते सोंपोवंक. एंड द लास्ट बट द इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट इज NFP, नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग डिपार्टमेंट. भावां भयणो, ह्या खात्या वरवीं केल्लो आमचो वावर आमी फुडें व्हरतले जाल्यार आनी आमच्यो फामिल्यो खरेंच एक गोवायकी दितेल्यो फामिल्यो जातल्यो जाल्यार आमकां कितें जाय? पयले सुवातेर फॅमिली कॉल टू लीव द ट्रिटेरियन स्पिरिच्युअलिटी. फामिलेक आपयल्या बो पवित्रित्वे सारकेलें मन आपणावंक ओ बो पवित्रित्वे सवे आसलेले गूण घेवन जिवंक. कसले गूण आमी त्रित्वे सवे अणभवता? युनिटी, कम्युनियन, लव एंड क्रिएशन. आमचो देव एकठांय जियेता, आमचो देव आपलो संबंद वाडयता, मोगान रोचता आनी ही रोचने वरवीं संवसाराक नवें रूप दिता. गो बायलेक एन्स करूंक आपयल्यांत एकठांय येवंक, संबंदान जिवंक, मोगान वाडूंक आनी देवा बरोबर रोचणेच्या कामांत सहकारी जावंक. सहकारी म्हणटा पळय तेन्ना co-creators, pro-creators, to create with God, for God, by God. दुसरे सुवातेर बाबा भयणो क्रिश्चन फॅमिली म्हणले म्हणटोच आमच्या बिस्पाची 11 वर्साची गवळीक चीट आमकां उगडास कोत्ता. एक्सपिरियन्स ऑफ जीसस एनकाउंटर. जेजू दर्शनांचो अणभव ओ जेजूच्या दर्शनांतल्यान घेतलेलो अणभव हो आमी कसो कोलाव येता? आमच्यांनी कोलाव येता 3 भासांनी: थ्रू सायलन्स, रिफ्लेक्शन एंड प्रेयर. ओगेपणांतल्यान, मेडिटेशनांतल्यान म्हणजे रिफ्लेक्शन, नियाडांतल्यान आनी मागीर मागण्यांतल्यान. मादर तेरेसा आपल्या उतरांत, आपल्या बरोवपांत आमकां अशें सांगता: फ्रूट ऑफ सायलन्स इज प्रेयर, फ्रूट ऑफ प्रेयर इज फेथ, fruit of faith is love, fruit of love is service, and fruit of service is peace. जेन्ना खरी कुशालकाय मनशाच्या जिवितांत भितर सोदता ओ खरे शांती मनीस अणभवूंक पावता तेन्ना बाबा भयणो मनीस जिविताचें बदलप हाडटा. ट्रान्सफॉर्मेशन ऑफ वन्स लायफ. जिविताचें बदलप मनीस हाडटलो जाल्यार ही शांती काळजा मनांची, भावनांची जाय मनशाक. आनी देखून गवळीक चिटींत आमकां 20 पुगडास कोत्ता. आपल्या जिविताच्या बदलपा वरवीं मनशाचें जिवीत निवळ सोळोर जाता आनी जिणेचे बुन्यादीक सावन ताजें बदलप जावन येता. हातून आमच्या दोळ्या मुखार 2 नमुने परजळटात: समारितान अस्तोरी आनी बाग्योन पावलू. समारितान अस्तोरेन जेजू अणभवल्या उपरांत जिविताचें बदलप हाडलें. बाग्योन पावलूक जेजू भेटल्या उपरांत जिविताचें बदलप हाडलें. आमच्याय जिवितांत तशेंच घडोवंक जाय. तुयंतान तीं दोगांय जेजूची गोवाय जालीं. दोगांय शक्तिवंत गोवायेचें जिवीत जियेलीं. जो मनीस जेजूक अणभवता आनी ताज्या जिविताचो अणभव आपल्या जिवितांत वाडोवंक सोदता ताज्यान तो दुसऱ्याक दिले बगोर रावंक जायना.
आपली कुशलकाय मनशान आपल्या भितरूच दवरूंक जायना, ताणें ती दुसऱ्यांक दिवंकूच जाय. जेजूचे बरे खबरेचे गोवाय तो जावंक जाय. हेंच करूंक जेजू आमकां आपयता. पूण बोड कुयतान येतले खरे जेजूचे गोवाय जावंक पवित्र आत्मा आमकां बोड दिता. कितें कोत्ता पवित्र आत्मो आमच्या कुटुंबीक जिवितांत? 3 वस्तू कोत्ता. हेल्प्स अस टू रिकन्सायल. मोडलोले तुंटलोले संबंद बांदूंक पवित्र आत्मो आमकां आदार जाता. दुसरे सुवातेर पवित्र आत्मो आमचो संबंद देवा कडेन आनी देवाच्या आदारान पेल्या कडेन बांदूंक आमकां आदार दिता. आनी तिसरे सुवातेर पवित्र आत्मो आमकां फोड दिवंक फुडें व्हरता वा आमच्या जिवितांतल्यान फोड उत्पन्न करता. तोच पवित्र आत्मा आमच्या खासगी जिवितांत कितें करता? हो पवित्र आत्मो आमच्या खासगी जिवितांत आमकां आमची असोक्ताय दाखयता. असोक्ताय समजून घेवंक आदार दिता आनी असोक्तायेचेर वावरूंक, नवसरणी हाडूंक, जेजूक आपणावंक आनी जेजूक परगटूंक आमकां आदार करता. देखून भाग्योन पावलू रोमकारांक बरयल्ले चिठीन 8व्या वेस्वरान 26वे वडींत अशें म्हणटा, For when we do not know how to pray, the Spirit of the Lord intercedes on our behalf. आमच्यांनी कितें मागचें, कशें मागचें, केन्ना मागचें हें आमकां समजना तेन्ना देवाचो आत्मो आमचे वरवीं वा आमचे खातीर बापाक उलो मारता. ह्या आत्म्यांक तर आमी उगतीं रावत जाल्यार हो आत्मो आमकां फामिलीचे बांदपास गोट करूंक आनी ह्या बांदपासा वरवीं समाजाक गोवाय जावंक आदार जाता. हें समजून घेवंक आमी लुकाच्या शुवर्तमानान 2ऱ्या वेस्वरान 40 आनी 1 ते 50 आनी 2 बारीकसाणीन नियाळीत जाल्यार थोडेशे मुद्दे आमकां थंय दिसती पडटा. तो थोडेशे तोकटे आमकां थंय मेवतात. ट्रस्ट, ओपननेस, डायलॉग, कम्युनिकेशन, अंडरस्टँडिंग, ओबिडियन्स, रिस्पेक्ट. हे गुण जे आमकां जेजूच्या म्हणजे नाजारेतच्या गोराब्यांत दिसती पडले, तेच गुण जरी तर आमच्याय गोराब्यांत आसत जाल्यार आमच्या गोराब्याचे संबंद वाडटले, बांदून येतले आनी गिरेस जातले. हो जेजूचो अणभव जो आमी घेतला आमच्या खासगी जिवितांत, आमच्या कुटुंबीक जिवितांत, तो आमी दुसऱ्यांक पावोवंक आमकां कितें जाय? मागण्यांचें वातावरण जाय. Conjugal spirituality is born of faith. It lives in hope and grows and expresses itself in charity. काजारी जिविताचो संबंद, घोव बायलेचें नातें वाडटा, मजबूत जाता आनी गिरेस जावंक पावता जेन्ना तांच्या ह्या नात्यांत भावार्थाची नदर, परवंशाची नदर आनी मोगाची नदर आसता तेन्नाच की तांचें हें नातें वाडूंक पावता. हें नातें देवा सोवें बांदल्या उपरांत आमकां देव म्हणटा, फामील समाजाक गोवाय जावंक पयले सुवातेर तो मनशांचो समुदाय जावंक जाय. फॅमिली शूड बी अ कम्युनिटी ऑफ पर्सन्स. ही उतरां भाग्योन पावलू 2ऱ्या पाप सायबान 1981 वर्साक बरयल्ल्या डॉक्युमेंटांत फामिलियारिस कॉन्सोर्सियो हाज्या 17व्या अंकांत आमकां मेळटात. फॅमिली टू बी अ कम्युनिटी ऑफ पर्सन्स. कशी फामील मनशांचो समुदाय जातली? मोगा वरवीं. ह्या मोगा सोवें कसले गुण आसचे? 4 गुण आसचे. इट शूड बी फ्री, फूल, फेथफूल, फ्रुटफूल. फ्री, कसलीच आडकोड नासतना. फूल, संपूर्णायेन गोबायलेन आनी आख्ख्या कुटुंबान मोग करचो. फेथफूल, मरोपर्यंत एकामेकाक विस्वाशी रावची आनी ह्या एकवटांतल्यान नवें भुरगें उत्पन्न जावचें. फ्रुटफूल. असल्या मोगान ती जियेत जाल्यार पापसाहेब म्हणटा ती मनशांचो समुदाय जावंक पावतली. ती तर मनशांचो समुदाय जालो, फामील तर मनशांचो समुदाय जालो, समाजा मुखार ही गोवायकी तांकां आदार जातली. देव जो समुदाय
तोच फामिलीचे समुदायांतल्यान पुरगोट जावन येता. दुसरे सुवातेर तोच पाप साहेब म्हणटा, हे फामिलीचें कार्य मिसांव टू बी एट द सर्वीस ऑफ लायफ. फामिलीक आपयल्या जिविताची सेवा करूंक. तो आपल्या डॉक्युमेंटांत अशें म्हणटा, फॅमिली इज कॉल्ड अ सँक्चुरी ऑफ लायफ. फामील जिविताचो सांतवार. म्हणजे कितें, ज्यो आडकोडी फामिलेक क्रिस्ती जिवीत जिवंक येतात वो मेळटात, ते आडकोडींचेर फामिलेन झूज मांडचें आनी मनशा जिवीत राखपाचे सगळे उपाय घेवचे. कित्याक मनशा जिवीत फामिलेंत उत्पन्न जाता, फामिलेंत वाडटा आनी फामिलेंत तें सोंपता. पापसाहेब जुआंव पावलो दुसरो सेंटेसिमस आनुस ह्या डॉक्युमेंटांत नंबर 39 हें आमकां दाखयता आनी शिकयता. फुडें आमी वचत जाल्यार आमकां मेळटा थ्रेट्स टू फॅमिली लायफ. आडकोडी ज्यो आमचे फामिलीचें जिवीत जियोवपाक. कोण जावन आसात आडकोडी आमचे फामिलीचें जिवीत जियोवपाक? पयली इंडिविज्युअलिझम. एक एकलो आपणाक देव समजतांक. एक एकलो आपल्या वाद्याचो, आपल्याक जाय पळय तशें जिवंक सोदता. आनी आपल्याक जाय पळय तशें जिवंक सोदता असलें जिवीत आपणायता तेन्ना फामिलीचें नातें, फामिलीचो संबंद तुंडटा आनी मोडटा. दुसरे सुवातेर बाबा भयणो, फामिलीक आपयल्या टू युनायट. द युनिटिव डायमेन्शन that exists between the couple, husband and wife, where they are called to share life and grow life, love and grow together. जेन्ना हें नातें मोडटा, कित्या वरवीं मोडटा? डायवोर्सा वरवीं. आनी कितें? एडल्टरी, पोर्नोग्राफी, ट्रायल मॅरेजीस, लिव इन रिलेशनशीप, ह्यो वस्तू गोबायलेच्या नात्यान भितर सोदतात तेन्ना हें युनिटिव डायमेन्शन काजाराचें तुंडटा. देखून पाप साहेब आमकां उगडास कोत्ता, ह्यो वस्तू पवित्र पुस्तकाचेर आड, उदी करून डायवोर्स, एडल्टरी, पोर्नोग्राफी, ट्रायल मॅरेजीस, लिव इन रिलेशनशीप पवित्र पुस्तकाचेर आड वेतात. जेनेसिस चॅप्टर 1 वर्स 28, इन्क्रीज अँड मल्टिप्लाय, फिल दी अर्थ. म्हणटूच बाबा भयणो, हें सगळें जें वायट आमकां समाजान दिसती पडटा तें आमी पयसावंक गरजेचें. त्या भायर अननॅचरल वा आर्टिफिशियल मिन्स ऑफ बर्थ कंट्रोल, कॉन्ट्रासेप्शन, ऑपरेशन, स्टेरिलायझेशन, ह्यो वस्तू हें नातें मोडूंक आदार दितात. आयज जेन्ना आमी आनी अदी करून आमची फामील समाजा मुखार क्रिस्ती जिविताची व जेजूच्या जिविताची गोवाय जावंक आपयता तेन्ना एक मुद्दो आमी मोतीन धरचो. एनकाउंटरिंग क्रायस्ट इन द सफरींग ह्युमॅनिटी. हांव जरी तर जेजूक म्हज्या कश्टवतेल्या भावां भयणी सवे पडयतलो, जसो भाग्योन मातेव आपल्या 25व्या आवेस्वरांत वडी 30 आनी 1 ते 40 आनी 6 आमकां सांगता, हें तर हांव करूंक पावतलो जाल्यार म्हज्या जिवितांत म्हाका एम्पथी, सिंपथी, कन्सर्न आसूंक गरजेचो. टू फील वन विथ, म्हणजे म्हजें जिवीत तांच्या जिवितान घालून तांकां कितें कश्ट पडटात तें समजून घेवंक हांवें म्हजो प्रयत्न करूंक जाय. आनी हे दिशेन तर म्हजो प्रयत्न जाला जाल्यार हांव कश्टवतेले समुदायाक आदार दिवंक पावतलो. उदी करून ह्या काळांत जेन्ना आमी सगळीं दुखवल्यांत, घुस्पोल्यांत, सांडल्यांत, भारान भरल्यांत, कोरोना व्हायरस कोणाक लागतलो आनी लागलो जाल्यार कितें जातलें हो हुस्को आमकां सगल्यांक. पूण हो हुस्को घेवन जियेता आसतना जायतीं जाण घायाळ जाल्यांत ह्या व्हायरसाक लागून. हॉस्पिटलांत पावल्यांत, घडये घरांत आसात पूण एकसुरी जियेतात. असल्या सवें हांवें तांकां भायर रावची न्हय, हांवें तांकां पयसावची न्हय, पत्तेन जाल्यार तीं म्हजीं भाव भयणां, क्रिस्ता सवें हांव तांचो भाव ओ भयण, म्हणटूच म्हाका तांची काळजी घेवंक आनी तांच्या कश्टान कश्टवतेल्या क्रिस्ताक पळोवंक म्हाका
कायदो आसा आनी हें तर हांव कोत्तां हातूंतल्यान हांव क्रिस्ताची परगटणी कोत्तां म्हूण सोबे माजार हांव दाखयतलो आनी हें समाजाक तावें जातलें. निमाणे सुवातेर जरी तर क्रिस्ताक हांव परगट्टलो जाल्यार म्हाका ल्हान क्रिस्ती समुदाय एक उपाय. ल्हान क्रिस्ती समुदाय म्हणटा पळय तेन्ना बाबा भयणो तोच पाप साहेब जुआंव पावलो दुसरो क्रिस्ती फिदेलिस लायची ह्या डॉक्युमेंटांत नंबर 26 आमकां म्हणटा स्मॉल क्रिस्टियन कम्युनिटी मीन्स स्मॉल बेसिक or so called living communities where the faithful can communicate the word of God and express it in service and love to one another. आमकां पयल्यांत एकामेकाच्या उस्क्यान एकामेका बरोबर जिवंक आनी जेन्ना आमचें जिवीत एकामेकाच्या उस्क्यान आनी एकामेकाच्या सांगाताक जाता पळय तेन्ना आमी हें ल्हान क्रिस्ती समुदायाचें नातें बांदतल्याव आनीक वाडयतल्याव. इसेन्शियल एलिमेंट्स ऑफ स्मॉल क्रिस्टियन कम्युनिटीज आमच्या बिस्पाची गवळीक चीट 2013-2014 आमकां 4 मुद्दे दिता. हे 4 मुद्दे जावन आसात रिलेशनशीप ऑफ नेबर्स विथ वन अनदर. पयले सुवातेर शेजाऱ्या सोवें एकामेका सोवें शेजाऱ्या मदें एकामेका सोवें बांदलोलें नातें. So relationship of neighbors with one another. दुसरे सुवातेर relationship of neighbors with Jesus. शेजारची वांगडी आमी सगळीं जेजू सोवें आमचें नातें बांदून हाडटा. तिसरे सुवातेर relationship of these neighbors with the needy, the poor, the marginalized. आमी सगळीं शेजारचीं भाव भयणां उस्क्यान जियेता. गरिबांचो सांडलोल्यांचो भायर आयलोल्यांचो गोरज्या आकांताक सांपडलोल्यांचो. आनी चवथे सुवातेर रिलेशनशीप ऑफ दीस नेबरहूड कम्युनिटी विथ द चर्च. आमी हे गोराबेन जियेतेलीं भाव भयणां होच हुस्को आमचो आख्खे पवित्र सभे सोवें दाखयता. आनी तो सुमानाचे 7 दीस आनी दिसाची 24 वरां आमी एकामेका सोवें हुस्को धरून वांटून आमी जियेता. अशें तर आमचें क्रिस्ती जिवीत जालें जाल्यार खरेंच क्रिस्ताचें जोळटें गोवाय आमी जावंक पावतले. आमच्या कुटुंबीक जिवितांतल्यान ही क्रिस्ताची बरी खबर आपणावया, ती आमच्या जिवितांत लावया आनी तीच ती दुसऱ्यांक वांटुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि देवाचो मोग तुमचे सोबे हासो. तुमचे सोवे आसो. आयज आमी महादोम प्रांतीक यादनिकांक आनी ताचे निधीक भेटयलोलो आयतार पालता. एक यादनीक जेजू बऱ्या गवल्याचो रूपकार. ताचे वरवीं आमकां देवाच्या उतराचो चोरो मेळटा आनी ताचे उद्देशी पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान आमकां जेजूचें मांस रगत फावो जाता. आयचे समारंभणेचो विशय तुमीच तांकां
कितें खावंक दियात. एक यादनीक आपल्या जिवितान आनी बेसान जिवंक प्रयत्न करता. आपल्या मुन्यारपणा वरवीं जेजू बऱ्या गोवल्याचे देखीन तो पोजेची वेगवेगळे तरेची बुकतान मारता. आयज देवाक दिनवासतना आमच्या यादनिकांचेर उदीक करून जे आमचे फिरगोचेन वावुरता तांचेर आशिर्वाद घाल. तांकां राख, सांबाळ आनी तांच्या मुन्यारपणान फोलां बरीत कोर म्हूण हे मिसा भेटेन मागुया. तशेंच कांय आमचे यादनीक आपलें जिवीत जोरूंक आयज म्हातारे पिरायेर पावल्यात. पिडेक सांपडटल्या वो जे आपले वळखीचे आसात खेरीत भाशेन तांचो उगडास करून तांचे पसत प्रार्थुया. आनी जे भाशेन मी आयकलां आयचो आयतार खेरीत भाशेन यादनिकां पासो भिटरलो आयतार, द डे ऑफ द क्लर्जी, द संडे ऑफ द क्लर्जी. आनी जेजू आयजाच्या शुभ वर्तमानांत आमकां उदार जावंक आपयता. आमी उदार जावंक जायते फावटी फाटीं सरल्या बूक करून ह्या दिसांनी जेन्ना कितले लोकांक आमची गरज, आमच्या आदाराची गरज, बूक करून जाणट्यांक, कोण नासलेल्यांक, एकसुरी आसा तांकां आमी आमचो वेळ, आमचो आदार दिवंक आमी विसरल्या, फाटीं सरल्या, वो निबान दिल्यांत. वो आमी भुरगीं कशीं आमच्याच घरांत आमच्या भावणांक, आमच्या भाव भयणांक लिसांव वो इस्ताडीस दाखोवंक जायते फावटी आमी तिडल्यांत. ताका समजिकायेन मोयपासान आमचो वेळ दिवंक आमी जायते फावटी तांचे रागार जाल्ल्यान तांकां तापयल्यांत. ह्या आनी सबार चुकींक लागून देवा लागीं आमी बोगसणे मागुया. आनी देवाचे बोगसणे दाखोवन आमी सगळीं म्हणया, हांव पत्की सर्वविदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्हे हांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो बोड प्राण. ह्या पासो बागेन सदांच सांकवार म्हणे सगळ्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. देवाक आमी दिनवासी देवान आमकां आनीक एक म्हयनो फावो केला ऑगस्टाचो. तेच भाशेन देवाक दिनवासी ह्या जुलयाच्या म्हयन्या पासून देवान आमकां राखली, सांबाळली ह्या दुयेंसांतली आनीक जायतीं बेसांव आमचेर वतयलीं. तो देवाची पदवी व्हड, तो देवाचीच पदवेक शिमान मेर ना. हीच पदवी आतां ताजी आमी ह्या मोहिमा देवाक ह्या गितांतल्यान गावया. Moima deva, usorgi ani shanti taja isna sansari. Sorves mora deva, sorgi charaya, sorpodvida deva, deva baba. Ami tuka namaskar kota, ami tuka dinvasa. तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकांता.
मोहिमा देवा उजळगी आणि शांती ताच्या इसाक संसारी सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेले तू संसाराचे पाप काढाय आमची कागलूत कर तू बापाच्या हुजार पोसाय आमचे मागणे ऐकून घे मोहिमा देवा उजळगी आणि शांती ताच्या इसा संसारी कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर मोहिमा देवा उजळगी आणि शांती ताच्या इसाक संसारी हे मी सांग मेळटा तुमचे सगळ्यांचे पासत अनुभव करून ऑस्विन आमचो भाव जेन्ना आपलो वाडदीस आनी समारंभ 20 तारखे ताचे पासो पेडिता तसोच ऑलड्रीन आयज आपलो वाडदीस समारंभता देवान ताचेर आशिर्वाद घालूं आनी जी कोण आयज आपलो वाडदीस समारंभतात आपल्या काजरतो दीस तांचेरूय बी आशिर्वाद घालूंक तांचे पासत मागुया अनुभव करून पिडयेंत आसा ती भाव भयणां देवान तांकां बरी करूंक हे पिडयेंतली बगून आमच्या गोंयांत जे केसीस आसात पॉझिटीव केसीस तांकां बेगीनूच बोरींग करूंक आनी बेगीनूच देवान आमकां हे वासिनांतले हे वॅक्सीन सोदून काडूंक ही पिडयेंतली निवारूंक बूक करून दोतोरांचे पासत सायंटिस्टांचे पासत जे रिसर्च करतात तांचे पासत आमी मागुया प्रार्थुया सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक पाव तुका उलो मारतल्यांक सदां दुलो बायन वागोय तुवें आमकां रुसले आनी तूंच आमकां सांबाळटाय जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तेंच तूं सांबाळ हो उपकार आमकां कर म्हूण मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो कर देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजभर चलयता सासणूच्या सासना आमेन इजायस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप सर्वेस्पोर अशें म्हणटा तुमी ताण लागलोल्यानो उदकाशी येयात सोगली दुडू नात ती पर्यान येयात दुडू नासतना विकतें घेयात आनी खायात येयात आनी फारीक करी नासतना सोरो आनी दूद विकतीं घेयात जेवण न्हय त्या वस्तूंनी तुमी दुडू कित्याक मोडटात आनी तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंनी तुमची जोड कित्याक होगडायतात चोत्रायन म्हजें आयकात आनी बरें तें खायात गोठाय दिता तें खावन दादोशी जायात कान दिवन आयकात म्हजेशी येयात म्हजें आयकात आनी तुमचो जीव वाचतलो दाविदाक बासायल्ल्या म्हज्या विस्वाशी मोगा पोरमोणे सासणांक तोखता तसलो करार हांव तुमचे कडेन कोत्तलो देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार आमचो जबाब गावून जातलो तुजे हात उक्तून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय पोत्तून म्हणयात तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय सर्वेस्पोर कितलो कोणवालो आनी माय मोगाचो ताचो राग सोट करून
चोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाल. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रोचनाक कितलो माय मोगाचो. जबाब. हात उकडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ता. सोमेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पसोन दिताय. तुजो सदोल हात उक्तून वांटाय आनी सगल्या रोचनांक दादोशी कोत्ताय. जबाब. तुझे हात उकडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ता. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्यो प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोडण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. जबाब. तुझे हात उकडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ता. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोडशिल्लो पेल्यान काडटलो. संताप, भूक, विंगलेपण, संकोट, दुमालो, तोरवार. पूण जाणें आमचो मोग केला ताका लागून सगल्या ह्या वस्तूंनी आमी बारी जोयतीवंत. मरण जावं जिवीत जावं आसा तें वो फुडें आसतलें तें जावं, सोक्ती जावं उंचाय वो खोलाय वो दुसरी कसली रोचना जावं, हांच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या उद्देशीं आमकां मेल्ल्या त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कदींच पेल्यान काडूंक जावची ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सोदता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. सर्वेस्पो तुमचे सोबे हासू. तुमचे सोबे आसू. मादेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. स्नानदाता जोआंच्या मरणाची खबर आयकल्या उपरांत जेजू थंयसो भायर सरलो आनी ओड्यार बसून एकलो रावचे सुवातेर खातीर एकसुरा सुवातेर कोडसरून गेलो. पूण हे लोकांक कळटच नोगरांत थावन तीं ताच्या फाटल्यान पांय वाटेन चरून गेलीं. ओड्यावेलो देंवून ताणें पुस्कळ लोकांक देंकलो आनी तांचे चुरचुरे धरून तांच्या वायटाकारांक ताणें बोरी केली. तीन चान ताच्या शिसांनी लागीं सरून म्हणलें, ही एकसुरी सुवात आनी चान जावन गेली म्हणटच लोकांक धाडून दी. ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवन दी. जेजून ताका म्हणलें, ताणें वेची गरज ना, तुमीच ताका कितेंय खावंक दियात. पूण ताणें प्रतिवाद केलो, 5 उंडे आनी 2 मासड्यो काडून आमचे लागीं आनी कांयच ना. ताणें म्हणलें, तीं हाडून म्हजे कोडे दियात.
लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायल्या उपरांत 5 उडे आनी 2 मासड्यो आपल्या हातांत घेवन ताणें स्वर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते उंडे मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले. सगळीं जेवलीं आनी धादोशी जालीं आनी उलोवले कुडके ताणें एकठांय केले. 12 उपोट बोलल्यो पांटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवलोले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तो महाले. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगळ बाबरिडो आमी पळयलां जेन्ना हें लॉकडावन सुरू जालें तेन्ना भोव करून मायग्रंट्स आसलेले तांकां जायते त्रास पडले. आमचेच गोंयांत आमी जाणा कितले मायग्रंट्स हांगासरले गेले आपल्या घरा. आनी हांव जेन्ना टीव्हीचेर पळयतालो तेन्ना आसतना जावं बिहार जावं दुसऱ्या गांवांनी कितले ताका त्रास. कांय बाबड्यांक जेवण ना, कांय बाबड्यांक रावंक घर ना, कांय जाणांक हे भाशेन पयस दवरताले कित्याक तांकां हें वायरस जाला म्हूण. आनी असलेच वातावरणांत मोगळ बाबडे घडली ही घडणी मायसूर हांगासर जेन्ना असलेच हे मायग्रंट्सांक एक वॉलंटियर्स ग्रूप जेवण वांटतालो तेन्ना त्या काळार त्या जेवण वांटूंक मोगळ बाबून ते सुवातेर आम्मा माता म्हूण एक आम्मा माला म्हूण एक वस्तुरी आयली आनी ती सारकी गरीब. आनी तिणें मोगळ बाबून न्हू हे भाशेन त्या ह्या वॉलंटियरांक दिसलें की ती जेवण घेवंक आयल्या देखून ताणें एक जेवणाची पोटली तिका दिली. पूण तिणें म्हणलें म्हाका जेवण नाका. बोर्सांत हात घालून तिणें 500 रुपया काडले आनी म्हणलें हे तुमकां 500 रुपया कित्याक हांव जाणा जायत्या लोकांक जेवण ना. आनी उपरांत तिणें विचारलें तूं कितें कोत्ताय कसलें काम. आनी ती म्हणलें हांव विधवा, आय एम अ विडो. आनी तशेंच म्हाका कोण ना, भुरगीं आसूं मेली, घोव मेलो आनी म्हयन्याक म्हाका 600 रुपया पागार मेळटा. जस्ट गेट 600 पेन्शन मेळटा. आनी हाचे हांवें तुमकां 500 रुपया दिल्यात, म्हाका 100 रुपया दवरल्यात. बिकॉज हांव जाणा जायत्या लोकांक जेवण ना, तांकां गरज आसा, देखून हे म्हजे 500 रुपया घे. आनी आयकून मोगळ बाब न्हू ते जे आशिल्ले तांकां खूब चुरचुरे दिसले. ही वस्तुरी एकलीच 600 रुपया पेन्शन आनी 500 रुपया ती आमकां दिता जेवणाक गरीब लोकांक. तिणें म्हणलें ना तुकाच दवर. पूण तिणें मोगळ बाब आपणाक घेवन आसतना तांच्या हातान पत्ते 500 रुपया घातले आनी ती गेली. मोगळ बाब न्हू हे भाशेन आमकां जायते फावटी असले उदार काळजाचे मनीस मेळटात. वी फायंड एंड दे से दॅट सच पीपल आर व्हेरी डिफिकल्ट टू फायंड. यू कॅन कावंट ऑन युअर फिंगर्स सच पीपल. भोव थोडे आमकां असले मनीस मेळटात आयज जे खरेंच उदार, जे आपणाचें चिंतनात पूण दुसऱ्यांचें तांकां पडलेलें आसा. आनी हाच्या शुभ वर्तमानांत म्हाका अशें न्हू ही वोपार ही वाचप तुमी वाचलां जाल्यार अशें म्हणटात हे जे जाणार आसात द स्क्रिप्चर स्कॉलर्स दे से पीपल दे हॅड फूड, तांकां जेवण आशिल्लें, बट दे डिडंट वॉन्ट टू शेअर. कित्याक ती जाणां आसलीं जेजूच्या फाटल्यान वेतना जायतो तांकां वेळ जातालो, जायतो तांकां हे भाशेन उगत जातालो. आनी हाका लागून मोगळ बाब न्हू ते जेवण बी घेवन येताले. पूण कितें जाल्लें दे डिडंट वॉन्ट टू शेअर. जेन्ना जेजून जेन्ना शिसांनी म्हणलें बरें अमकेच सुवातेर बसात, जेवण आशिल्लें बट दे डिडंट वॉन्ट टू शेअर. आनी अशें म्हणटात जेन्ना जेजून तांकां सांगलें आसा तुमचे लागीं दियात, वॉट एवर यू हॅव गिव इट टू मी, तेन्ना ताणें दिलें. आनी आमी जाणा हांगासर आमकां मेळटा 5 चुडे आनी 2 मासड्यो कोणा लागीं आशिल्ल्यो. And the scriptures, the scholars say, when they gave whatever they had, Jesus blessed them. Jesus blessed and multiplied their food. आनी आमकां मेळटा हांगासरच्यान
कितले सगळीं दादोशी चडशीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं आनी उलोवले कुडके ताणें एकठांय केले 12 उपट बोलल्यो पांटल्यो. हें मोगळ बाब म्हणून देव आमकां दिता. जेन्ना वेन वी गीव आउट ऑफ आवर ओन विलिंगनस विदाउट एनी फोर्स, गॉड ब्लेसीस अस एबांडंटली. म्हाका माधव त्रेजाचो उगडास येता, ती म्हणटाली गीव अंटील इट हर्ट्स यू. कित्याक चडशे फावटीच्यान आमी कितें करता, वी गीव आउट ऑफ आवर बाउंटी. आमचे लागीं जाय तें आसा दिता. हांव पळयतां जायते फावटी जेन्ना इगोर्जेन आमी एनावन्स करता गोरिबांक कितें दियात. क्रिसमसाच्या दिसांनी कितें करता लोक, पोरणे कपडे आसात ते हाडटात. पोरणे म्हाका नाका, 2 वा 3 वर्सां घातले हांवें, आतां नाका म्हाका. आनी मागीर जायते फावटी आमचे रूम मोगळ बाबूने सगळे हे पोरण्या कपड्यांनी पिंजरले आसात तसले कपड्यांनी घालतात. पूण कोण बरे कपडे आसात ते दिना केन्नाच. जायते फावटी हांव पळयता जेवण पासून आमचे फंक्शनाक जेवण आमी केन्ना दिता गोरिबांक शानो. आमचे लागीं अरे लोक हांवें जाय तें ऑर्डर केल्लें आनी आतां लोक कोणूच ना. तो कितें करुया, आजिलान दिवया, कित्याक जेवण आतां सुबेज जालां. असलें आमचें मन. समज तुवें पयलेंच चिंतलोलें आं बरें हांव आजिलान दिवपाचो आसा जेवण, आज म्हजें फंक्शन, वो हांव सुबेज रांदतलो ह्या जाणट्यांक. हें असलें जावंक जाय अशें आमचें मन. कित्याक जायते फावटी असलें आमचें जायना. आमचे लागीं कितें सुबेज उरता ती आमी दितात मागीर. आनी देर इज नथींग ग्रेट इन दीस. जे भाशेन माधव त्रेजा म्हणटाली गीव अंटील इट हर्ट्स यू. आनी आयज जेजू मुखारसान तांकांच शिसाक म्हणटा तुमीच तांचे लागीं तुमीच तांकां कितें खावंक दियात. जेजू तांचें मन पळयतालो कशे भाशेन हे शीस कितले उदार आसात ते, कितले तांकां देवाचे जेजूचे पदवेचेर तांकां विस्वास आसा. ही वॉज टेस्टींग देम. आनी मागीर आमी जाणां जेजू मुगळ बाबून तांचे आशिर्वाद घालून सगल्यांक जेवण दिता. तर आयज जेन्ना आमी 3 वस्तू मुगळ बाबूंडो देवाचे गूण आमी आमच्या जिवितान मानून घेवया, लावन घेवया. फर्स्ट, गॉड इज ऑलवेज जेनरस. देव सदांच उदार. आमी पळयलां आदल्या कोरांत मुगळ बाबूंडो कितलो देव उदार जालो, कितले फावटी. इज्रायल परस जेन्ना ओरोण्यांत आशिल्लीं 40 वर्सां, सो मेनी टायम्स गॉड वॉज जेनरस. तांकां कोडपांतलें उदक दिलें, माना दिलें खावपाक, कितल्यो मिलाग्र केल्यो, तरी पूण बदमास, तरी पूण गुणगुणटात देवाचेर. इतलो मनीस बेमान देवाचेर. आनी मागीर आमी जाणां जेजू मुगळ बाबून जेन्ना संवसारांत आयलो तेन्ना कितलो तो उदार जालो की आपलो खरोच ताणें जीव दिलो. सो गॉड इज ऑलवेज जेनरस टुवर्ड्स अस. गॉड इज ऑलवेज लविंग. देव सदांच मोगाळ. मोगाळ बाबून जेजू कुर्सार मरप म्हणल्यार व्हडल्यांतली व्हडली मोगाची निशाणी. द ग्रेटस्ट सायन ऑफ गॉड्स लव इज द डेथ ऑफ जीजस ऑन द क्रॉस. कोणें तरी म्हणलें सायबा तूं म्हजो कितलो मोग करता. आनी उपरांत खंय ताणें जेजून ताका म्हणलें, आपले हात कुर्सार विस्तारून ताणें म्हणलें इतलो आय लव यू सो मच. तशें हो जावन आसा देवाचो मोग आमचे सोबें. एंड थर्ड, गॉड इज ऑलवेज मर्सिफूल. देव सदांच काकूत. तुमी जाणात जेन्ना जेजू खुर्सार किळेलो तेन्ना कितें मावलें ताच्या काळजांतलें उदक आनी रगत. हें कितें कुणयतालें की जेजून आपली काकूत मुगळ बाबूंडो आमचे सोबें ताणें दाखयली. हें रगत आनी उदक आमचे पातकांचें भोगसणें. तर देव आमचे सोबें इतलो उदार जाल्यार आमी दुसऱ्यां सोबें कित्याक उदार जावची नात. वो दुसऱ्यांक आमी कित्याक सांगू आमी बरें करूंक आमी पावचे नात. तर आयज हीच आमी शिकवण मानून घेवया. आनी जेन्ना आयज आमी यादनिकांक भेटलेलो आयतार आमी समरुमता आनी बो करून जेन्ना तांचो आस्कारी सेंट जॉन मारी वियानी ताची परब आमी समरुमतले 4 तारखेर आगोस्ताची. तो मुगळ बाबूंडो आपले पोरजे सोबें खरेंच उदार जालो. आनी आयज तांचे पासून आमचे यादनिकाचे पासून मागतना यादनीक मुगळ बाबूंडो आमचे ओतम्यांची बूक मारता. जेजून जे भाशेन कुळीची बूक मारली
यादनीक आयज ओतम्यांचे बूक मारतात आमचे. ते घोडे आमकां जेवण वांटिनात, पूण मिसांतल्यान आमकां देवाचें उतर वांटतात. कुमसरांतल्यान वो जावं दुसऱ्या साक्रामेंत आसा तांतल्यान देवाची कृपा आमकां मांडटात. आनी भाशेन आमच्या ओतम्यांची ते बूक मारतात. तर तांचे पासून मागुया आनी भोव करून पिडीत आसात ते यादनीक तांचे पासून मागुया. मरून गेल्यात तुमचेच गांवचे यादनीक आसता तांचे पासून मागात. आनीक ह्या गांवांत पिरेंच्या गांवांत जे यादनीक येवन गेले पादविकार तांचे पासून मागात. देवान तांकां सगल्यांक हे भाशेन बरे भलायकेन तांकां दवरूंक. आनी आमी बी मोगळ बाबनिडो आमचो तेंको, आमचो आदार, आमचो सहकार यादनिकांक भेटूंक, यादनिकांक दिवंक आमकांय बी देवाची कृपा हे मिसान चोण एकल्याक मागुया अशें सो. उबी रावया. देव आपल्या उतरांतल्यान आमचे लागीं उलयला, तर आमचो जबाब कसो? आमचो भावार्थ उतारून सगळीं आमी सत म्हणटा म्हणुया. सत म्हणटा देवाक, सर्वोदर बापा, स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या रोसणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं घोर संबलो, आंकुआर मारये थंय जल्मलो, पोंस पिलाकाताल ताणें कोच सोंसलें, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो तांकां पिलो, तो मेल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जाला, स्वर्गात सोडलो, सर्व पवित्र देवाचे सुवाक बसला, तुय ताची वेळ मेल्यांची मिणसुती करून घेतलो, सत म्हणटा पवित्र आत्म्यान, कातरी पवित्र सुबेक, बोक्साचो एककार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. हे वेळार आमचे गरजो आमच्या मागणीन देवाक आमी बारवया. तान लागल्या तुमकां उदकाचे जोरीशी येयात. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी आपले यादनिकी मुन्यारपण चलयतना पोरजे गरज ते खाण पियोन दिवंक बाबा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाल बापा, ही मागणी आय. तुमीच तांकां कितें खावंक दियात. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दुर्बलां पासत बऱ्यो सुविधा चालीक लावंक आनी पोरचे मदें निर्माण जाल्ली भुगतान निवारूंक उर्बेन वावरूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. मागणी आय. दयाल बापा, दयाल बापा, ही मागणी आय. ही मागणी आय. कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोडशिल्ली पेल्यान काडटलो? क्रिस्ताचो मोग अणभवलोली भावार्थी कशी आमच्या यादनिकाच्या मार्गदर्शना खाल आमचे फिरगोजेंतली तोरेकवार भुगतान निवारूंक आमी मोगान वावरूंक म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. मागणी आय. दयाल बापा, दयाल बापा, ही मागणी आय. ही मागणी आय. आमच्या जोन एकल्या पासत मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायती उचांबोलाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेत आसा आनी कोश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतोल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेन कोश्टवतल्यांक बेगीनूच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण
बापा लागीं मागुया. दयाल बापा Loyal Papa, तुझ्या भुरग्यांची मागणी Magnia, दयाल बापा Loyal Papa, ही मागणी Magnia. बोदळ बापाची मागणी आमी बोल्ल्यान ताचेर आशिर्वाद घाल तुका ताबी आमची गरजो आमचे मन तुज्या जाणवायन आनी बरेपणान बरें ती आमकां फावो कोर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं Amen. आमेन. Bapa mana kon bailo sai kalsachi kori bokti taka naka bolitana sai peliachi doya priti Mogal Bapa manuntuke Mogan keli betoni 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 म्हजे बाबंदे आमचे बलिदान सर्वविदा देवा बापाक मानतात असलें सांगून मागान हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्परा प्रसून जावन इंदेणी पवित कोर तुका आमी आतां भेटयता ते बोले वरवीं आमी तुका सदां मोपळे बलिदान जावंक निर्वी हे आमी मागता तुज्या पुताचे तुजें नांव आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासोया ओय मोशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित बापा सोब पवित्र सासूचे देवा सोब कडी आनी सोब ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निश्चित आमच्या फायद्याचो तुजे सोबी आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी ह्या संवसारांत आसतना निश्चुचो मोग आमी भोगता बगर सासूच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं जेजू तुवें मरणांतलो जिवन केलो ताच्या पुनर्जीवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो बूड भोगूंक आमी बोरभाशेन रावता ते पासत आतां दिडुतां बरोबर तुजे अजापाचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता Povit, povit, povit Dolbarazo sorvespor tu Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवा उसर्गी तुका सोय सोय उसर्गी तुका सोय सोय उसर्गी उसर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उसर्गी तुका सोय सोय उसर्गी तुका सोय सोय उसर्गी तुका सोय सोय बापा करोसून पवितून सगल्या पवित्रपणाचो जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही जेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कशीन कोश मरून सुसूंक ज्या ती तेणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें
वो तुम्ही सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पर्यंत जेवण जातोच आनी काल्स घेतली कोणाव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवी आनी सासणी कोडाचें रगत पातकांचे बोक्षणे मेळचे तुमचे पासत आनी सोमेस म्हणजे पासत हें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gutporgotoya. Somia Jesu ami maundokata ani ekazitle bieta title pauti to voipovaneso ami tuche morlon porkata. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती फुडें उडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सुरवणांची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतरी आमां सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या बोरवी एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सुबेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमचे गोडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवास धर्मल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे शाकोती मेळ्ळ्या सोमेस्तांक तुजे पोसवडीत म्हाका मोळ फुडें फावो कर. आमां सोमेस्तांची हांगा एकट्या जाल्यांची सगळ्यांची दया कर म्हणून आमी मागता. केळी भाशेन आयज आपलो वाडदीस समोरतात आपल्या लग्नाचो दीस आमचे सुकोरीन आनी पोती ब्लास्को तांचो काजाराचो दीस समोरतात तांचे पासत मागुया. तशेंच पिड्येंत आसा ती भाव भयणां बेगीनूच पुरी जावंक तांचे पासत मागुया. अशें वा मरे देवाची माये सांगा ती बागेन तुजे बागेन दवरता आनी सर्व काडे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. Amen. आमची सगळी गरजो आमची मागणी एकठांय करून आनी होच देव जाणें सगळ्यांची बूक मारली आमची तो बूक मारता आनी बूक करून आमच्या यादनिकांचे पासत आमी देवाक दिनवासून आमची सगळी मागणी आमच्या बाबा पंडरान देवाचेर पातयेवन ती देवाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळीं पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवाडांतली आमकां निवाळ दया करून जिवितान सवस्त की आमकां सगळीच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंड राज्य क्रिस्ताच्या शणेक आमी बोरवाशेन उतरयता. तर आमकां तुजी दया काकुचीन सूर पातकांनी सुटय आनी सूर वागतांतली आमकां निवार. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कशें प्रमाणे तिका शांती दियान तूंच तुका एकपणान सांबाळ. जो जिया त्या राजपूत उलयता सासूच्या सासनांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकां तुमची सवी आसूं. तुमची सवय आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले
आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले. आमकां शांती दे, आमकां शांती दे. सुम्याचेर क्रिस्ता तशी कुडून रगता शेंगेता ती म्हजेर जोडटी आनी कासळे नाजांक पूण तशी काकुतीर म्हजेत मेळा तशेंच कुडीक भलायकी आनी कोत दिवं. हो जर आसा जिवो जेजू जो आमकां जोणेकल्याक आमची ओतण्याची बूक मारता आनी आमची सगल्यो गरजांक तो पावता. ताच्या जेवणां तुमी सगलीं हांगा सुटल्यान ती सुभागी सोमयाचे मेशी भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. देव जाता मनशाचें कान, लिपलोलो उंड्या रुपान, ताणें वाडलें भुकेल्या, पिवूंक दिलें तानेल्या. ताचो मायमोग मिटमे नाशिल्लो, ताचो मायमोग मिटमे नाशिल्लो, ताचो मायमोग मिटमे नाशिल्लो, ताचो मोग मिटमे नाशिल्लो, ताचो मायमोग मिटमे नाशिल्लो, ताचो मायमोग मिटमे नाशिल्लो, ताचो मायमोग मिटमे नाशिल्लो, ताचो मोग मिटमे नाशिल्लो. कोविड-19 पिडा संस्थोल्याक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें दोयन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी, पिडेक सांपडलेल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरजे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन.
उबी रावया. प्रार्थया. देवा आमचे मोगळ बापा, हे सगळींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवन आनी गोठायन भरलें. सगळींचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुपिता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे ओडूपकार. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजा, देवा शांतीन पांय सरून घरां वेता. Alleluia, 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 Alleluia. एकठांयचे नामी वाटून घेतला उंडो सोरो. एका साल्यान आमच्या देवा खुशालकायेन दिनवास गायलो. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजा, देवा शांतीन पांय सरून घरां वेता. Alleluia, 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 Alleluia.